भाशेन बरे भाशेन ऑपेरेसांव करपाक तशेंच आमची सेलिनान आनी जी हेर दुसरी कॉन्टेस्ट करपाक आसा पळय तांकांय तुज्या हातांत गावता ऑपेरेसांव करपाक आसा पळय तांकांय तुज्या हातांत गावता हे भयणीचो सेलिनाचो रिपोर्ट बरो दितलो बरे भाशेन हे भयणीक आनी सगळ्यांच्या पिळेंत आसलेल्यांक भाव भयणांक भेटोवन दितलो कोणें कितेंच करूंक जायना म्हणून ना भगवंता मागता तुजे ताई आमच्या भाव भयणांक पिळेक कश्टावता पळय तांकां आनी अदृश्टे पिळेक सांपडल्या पळय तांकां भेटोवन दिवपाक तशेंच किगन आका तुज्या हातांत घालता healing from his shoulder pain, Debbie Dias, Annie Nunes, William Norona, Digital and family, Buri South, Polaiki, and Borepon family. Zasha Dias, Marta Jetai, the Julia, Begoni Dupa, the Toklechi, Tokli Uson Alta, and taka खूप त्रास जाता ते ह्या त्रास आपल्या ह्या भुरग्याक पेकोवणी दिवंक लिजा बारेटू मागता तुजे ताई ताका तेजे सर्विसेचेर ते पळय ताका मेळोंक जाय पळय ते सगळे ताका मेळपाक मारिया नोगार मागता बरी सावथ भलायकी अती करून ताचे द ग्रँडडॉटर नाती to heal her from her speech delay. Fatima Montero to settle all the property issues, and Sean to get a job and grow spiritually. तशेंच आर्गांव वाकाणी दिनवासनी तुका दिता हांव भाग्यवंता एवरीक एराज्म नोनीस आनी ताची फामील गेल्या वर्सा तांणी ताचे दुये पासोक मागलेले शी इज अ कॅन्सर सर्वायवर ते सगळें जालें तुजे विणवणेन सुर्गीच्या बापान एक फामिलीचे मागणे आयकले बट नाव वॉट इज अ लिटल वरीसम सेंट एंटनी इज द vegetative growth in her breast and all growth तूं dissolve करतलो ओक्तानी और dissolve जायना पूण तूं तो धुवन काडटलो तुजे विणवणेक सोनीचो बाप ताच्या आपणीत रोगतान ते धुवन काडटलो तशेंच तांणी मागलेले ताच्या पुता पासत बरो सांगाती मेळपाक Crispino and Karen are happy today because they found each other as their soulmates. मागता तुजे ताई तांकां बरें काजारी जिवीत फाव करपाक तशेंच केविन हो तांच्या पुताक विजा मेळल्या पुरो म्हणून मागता आनी सजमतां हे आमचे मागणें तुवें आयकलां ताका विजा बेगीन मेळटली आनी तो परदेसान वचोंक सोदता US ताका बेगीन वचोंक मेळटलें तशेंच आमचो भाव एराज्मो एरिक 75 years समोर उमटलो मागता तुजे ताई ताका बरी सावथ भलायकी दिवपाक आनी जे तांचे ते प्रॉपर्टी इश्यूज आहा हेर कितें मागणी आसा ती सगळी मागणी तांची तूं भाग्यवंता सगळीच्या बापा कडेन घालून तांकां तूं फाव कर तशेंच आमचो भाव ऑलरेडी ताचें ऑपरेशन केलां ताका पेटोवणी ही सगळ्यांची मागणी घालून आनी आमची सगळ्यांची हांगासर तुज्या पांया लागीं आसा पळय तांची मागणी तुज्या हातान घालता आनी आयचे हे नवें वेस्पर सुरू करता भाग्यवंता आमची एक गोयन रोज रॉड्रिक्स ICU आसा आनी डायलिसीस करता ताका मागता तुजे ताई हे भयणीक पेकोवणी दिवपाक
आणि ताका सोर पिडेंतले आणि दुखींतले आणि कोंतींतले आणि कॅन्सराचे पिडेंतले ताका आणि सगळी जीव एक पिडेन कष्ट होता पळय तांकांय पेकोवणी दी आमी पाती भाग्यवंता तुकडे विनंती करता आमच्या पात्यांचे मागणे आयकले म्हणून सजमता आणि आमच्या भयणीक जी कोण आयसीयून आसा पळय तितल्याकूय तूं भायर हाडटलो म्हणून सजमता पेकोवणी दी
खातीर अनुदवन सांतातून Jatan galuna yang besok yang kanggai toya ni konium fauna kanggai jatan galu ajain lesam teram coba teran naman muri bukti puni tukang bedoi ka santatun zomele yang jiwon kurtai vinod ko soglia monrache toni paulele pasun ani amcha mogacha melele pasun amcha bapa surgincha jenau pulitrizam Tujarai samkayo chukushi sarga sata toshe samsaran jao. Naman muri kurpin bolele surbit ko chatayansa Kusturyamode sudo baling sudo tuzo pujitsu. Moy mga Bapa kani putra kaning COVID Santatun Purozain asleल्या वांजलाच्या अपसला निवारम खान देवाच्या दुश्मनांच्या पटेपणातली आणि विनोद कोर आमच्या पाप साहेबा आणि पवित्री गुरजे पासून आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राय आमकां येवं तुझी स्वर्गात सता तशें संवसारांत जावं नमान मरे कुपेन बोलेले सर्वेस पोजताय आसा कुस्तऱ्यामध्ये तुझो वरील सदो तुझो पूजित महिमा बापा कानी पुत्रा कानी पवित्र सांतांतून पदवीदारा इष्टा जेसूच्या काळजाच्या निवार आमकां गवतोकांतली जे आमच्या पातका वरवीं आमचेर येवंक आसा आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजे कुशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोजताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तुझो आणि सदो तुझो पूजेचो
महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक सांत आंतोन जो भायर घालताय देवचारांक आदार आमकां दी जोईत करूंक तांच्या पासांचेर आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवचें वशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं नमान बरे कृपेन बोललेले सर्वेस पोचताय आसा कुसऱ्या मोदें सदो वानीक सदो तुजो पूत जेसू महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र सांत आंतोन सोर्गीच्या निर्मळायेच्या फुला नितोल आमकां कोर आत्म्याच्या पोटांतली आनी निवार आमची कूड सोंपल्या पेरगांतली आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवचें कशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं प्रमाण बरे कृपेन बोललेले सर्वेस पोचताय आसा कुसऱ्या मोदें सदो वानीक सदो तुजो पूत जेसू महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र सांत आंतोन जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय आमच्या गोलिकेंतली आमकां बरी कर आनी भलायकेन आमकां दवर आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवचें वशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं प्रमाण बरे कृपेन बोललेले सर्वेस पोचताय आसा कुसऱ्या मोदें सदो आनीक सदो तुजो पूत जेसू महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र सांत आंतोन जो चलयताय वाटसुऱ्यांक मोंद्राक पावय दर्याच्या उदकावेल्यान चलतेल्यांक गोंयबार जावच्या फेरिकांत आसलेल्यांक आनी थोडाय उत्साबळायेन हालोवलेली लारां जी उत्साबळायतात आमचो आत्मो आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवचें वशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं नमान मुरे कृपेन बोललेले सर्वेस पोचताय आसा कुसऱ्या मोदें सदो आनीक सदो तुजो पूत जेसू महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र सांत आंतोन जो सोडयताय गुलाम जालेल्यांक निवार आमकां पातकाच्या गुलामपणांतली आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवचें वशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं नमान मुरे कृपेन बोललेले सर्वेस पोचताय आसा कुसऱ्या मोदें सदो वानीक सदो तुजो पूत जेसू महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र सांत आंतोन जो भुरग्यांक आनी जाणट्यांक दिताय आपआपल्या सांद्यांची भोगली सांबाळून दवर आमचे कुडीच्या विशवाची आनी आत्म्याच्या गुणाची सपून भोगली आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवचें वशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं
Ustoriamode tu sado paling sado tu so puji so. महिमा बापा कनी पुत्र कनी पवित्र सांतातून जो मेलोय काय सांडलेल्यो वस्तू निर्भी आमकां मेळून की तेंच आमी वगडान देन संवसारांतल्या आनी सासणाच्या सुखाक उपकारतले आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं जे कशी सकाळ जाता तशें संवसारांत नमान बरे कृपेन बोललेले सर्वे स्पोजताय आसा Ustoriamode tu sado paling sado tu so puji so. महिमा बापा कनी पुत्र कनी पवित्र सांतातून मुरेच्या काल असलेल्या पेल्यान काळ आमच्या आत्म्याचे आणि कुडीचे फेरी आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं जे कशी सकाळ जाता तशें संवसारांत नमान बरे कृपेन बोललेले सर्वे स्पोजताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आनीक सदो तुजो पूत जेसू महिमा बापा कानी पुत्र कानी पवित्र सांतातून जो पावताय सगळ्या दुबळ्यांक पाव आमकां आमच्या गोरजांनी आनी माणसुगेचो येपाक दी ताची गरज तांकां आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं जे कशी सर्गार जाता तशें संवसारांत नमान बरे कृपेन बोललेले सर्वे स्पोजताय आसा Ustoriamode tu sado paling sado tu so puji so. महिमा बापा कनी पुत्र कनी पवित्र सांतातून लिस्बोआ शारांत जल्मलेल्या आमी जे उपकार आठोवन परगोडटाव अजपांची पदवी आनी आर्गां तुका दिता तुज्या उपकारां पासून मागता तुझे ताई पाव म्हणून आमकां सगळ्या दिसांनी आमच्या जिविताच्या आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं जे कशी सर्गार जाता तशें संवसारांत नमान बरे कृपेन बोललेले सर्वे स्पोजताय आसा Ustoriamode tu sado paling sado tu so puji so. महिमा बापा कनी पुत्र कनी पवित्र मागणी बागीवोन तांतुनी बागीवोन तांतून तुझ्या नावान आनी तुझे विनवणी देवान केली विस्मिता आयकिल्ल्या व्हडा बडवोन हांवूय तुज्या फुडें येता आनी तुजी दयाळ नदर तुजेर घालतेपणी मागता नमान तुका बागीवोन तांतून निर्मळकायेच्या लिली फुलां नमान तुका साणबायेच्या साकोरा नमान तुका देव मोगान पेटलोल्या शुभ वर्तमानाच्या दोन दुता कोल म्हजें जिवीत म्हजें मोग जाणवाई पेटोय म्हजें काळी देव मोगान आनी देवाचें उतर सोर भोंवती म्हज्या पोरण्यांनी म्हाका शिकय बाकी वोन तांकां तुगे सांच्या
आनी कोळे म्हजे दोळगी आनी उपोले उसके आनी कोथी इरान आनी आतां तुजे बेगीन आसलेल्या बाळकाचे तुजे गोरसो उपचे खोल आनी मिळून घे म्हाका आनी म्हजे उसक्या कोथीतलो म्हाका म्हाका तुमची खासगी मागणी भाग्यवंताच्या हातान घालूंक आनी ती मेळून येवं म्हणून मागून वता. हे देवाच्या इष्टा संपत्ती आणि गुन्यांवकारी तुझे उजीर ओळखून घेता आणि म्हजे कोती बरी गाडी तुका उक्तें करता आणि तुजे बेगीन आयल्लो तोच बाळूक जेजू तुजे विनवणे म्हाका मोगसोणें दितलो आनी गरज त्या पुरी आत्म्याच्या नेण्यांनी उरतलो आस बाळगिता आनी वर्मशान रावता वचूरयांच्या बागीवंत तुका उलो मारतल्या तूं ना म्हणून नाय पूण सदांच पावूंक तूं राजी तुजे पदवेदार मजती मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोणवळाय कोंडाय आनी शांतीकाय जाणविकाय आनी संस्कृताय आनी सावतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या पुत्राकार चोरू आमच्या पाक साहेबाक विस्म साहेबाक आनी सगळ्या विस्वास आनी देव म्हणून राग आनी सांबाळ जेजू सारके बरे गवळी ते जावं आनी तांच्या हातान घाल्ल्या पिंडाक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलोवन तांकां मजत कर. आमेन. एक आमच्या बाबा नमान बरे बेटोय काम भाग्यवंता आईज एल क्रेस जाला ताचे पासत ती क्रेशान आमची जायती जाणां भाव भयणां सोपून गेली ताची फॅमिली आधार गोठायली आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं तूं अशी सर्गात जाता तशें संवसारांत जावं नमान बुरे कृपेन बोललेले सर्वेस्को जत्रायन साव स्तुऱ्या मोदेन तुझो अनेक सदव तुझो पूत जेजू महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक एक आमच्या बापा नमान बरे बेटोयता भाग्यवंता तुका नव्यान बेटोयला तितल्याय फॅमिली पासत आनी आईचे नव्यान बेटोयला ते फॅमिली आनी इतलेय 12 दीस तुका नव्याना बेटोयल्या तांचे पासत हांगासर तुज्या पांयान सोशी
येऊन भक्तीपोणी मागणी घातल्या आणि मागल्या आणि तशेंच तुका आर्गां दिल्या तांच्या पासत कोण येवंक पावंक ना तांच्याय पासत सगळ्यांची मागणी तूं मागे वता सगळीच्या बापाच्या हातान घाल आनी तुजे विनवणेन सगळ्यांची मागणी आमच्या पालक्यान मागलेली पळय ती मेवली म्हणून मानली वता आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं जशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत कृपेन बोललेले सर्वे स्पोर्चतायांचा उस्तोऱ्यामध्ये तुझो आणि तुझो तुझो पूत जेसू महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र एक आमच्या बापा नमन बरे कृपेका भगवंता संजय आमचो भाव ताणें पेंडॉल घातलो आनी आमकां पावसाच्या प्रॉब्लेमांतली सांबाळली ते पावटी ताका वचून आयला पळय तेन्ना पयला पळय तो येयला आमकां आदार दिवपाक ताचे धंद्याचेर कृपेचें बेसांव तशेंच आमचो भाव मॅक्टनाच्या धंद्याचेर कृपेचें बेसांव तशेंच आमचे भाव जे आयज उमेद हाडपाक बँड वाजयता तांकांय तुजे कृपेचें बेसांव आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं जगशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत नमान मुरे कृपेन बोललेले सर्वे स्पोर्चताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तुझो आनी तुझो तुझो पूत जेसू महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र तशेंच एक आमच्या बापान नमान मुरे भेटयता आमकां उक्त्या मनान आनी उक्ते मन करून आदार दिलेल्यांक आनी तशेंच फाल्यां जे कोण आपल्यान जो सन्मानचो दीस समोर उमटले ती तांच्याय पासत आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं जगशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत नमान बरे कृपेन बोललेले सर्वे स्पोर्चताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तुझो आनी तुझो तुझो पूत जेसू महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र एक नमान बरे भेटूया आमचे सगळींचे मागणी आमची मागणी तुज्या पुता कडेन मेवली म्हणून मागून वता नमान बरे कृपेन बोललेले सर्वे स्पोर्चताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तुझो आनी तुझो तुझो पूत जेसू भगवंती देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर मेवली कोर आतां आमच्या मनाच्या वरामे महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र ज्ञान आदी आतां आनी सदां आमेन तशेंच एक आमच्या बापा नमान बरे भेटूया पाप साहेबाचे इतले समान आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजे कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तुजी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पळोवन नाका वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बोललेले सर्वे स्पोर्चताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तुझो आनी तुझो तुझो पूत जेसू भगवंती देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर आतां आनी आमच्या मनाच्या वरामे महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र ज्ञान आता तुमची एक आमच्या बापा एक नमान बरे जाय तुमकां डेली रोजार केला रेजीन बायेन
आनी तोच पर्सन आमचे कॉमिटी मेंबरांक तुमचे आमच्या बापाक एक नामान मरी एक वनोद बापा तुमी म्हणत देव बरें करूं तुमकां. मायक करता करी नासतना घेवपाक तशेंच भायर सरपाक फाल्यां पावस पडटा दिसता प्लीज डोंट रश कायंडली रिक्वेस्ट थँक यू. फाल्यां फेस्ताचे खोपेचे मीस आसतले सांजेच्या 6 वरांचेर.
you're there now? Good morning. Wait.
आनीक एक पाट पळोवणी करता फाल्यां आमच्या फेस्ताचे परबेचे मीस आसतले सांजेच्या 6 वरांचेर. देव बरें करूं. कोणाचे वॉक मेवला ते भाशेन हांगासर येवन वचचे. आनीक एक सोत्री Siapa yang